Anger and concern swept through Sao Jose aerial village after a statue of Saint Joseph near the village panchayat office was found vandalized for the third time. The incident came to light on Tuesday night, leaving residents shocked and demanding action against those responsible. According to locals, unidentified persons allegedly damaged the statue under the cover of darkness. Police were informed and visited the site to conduct a preliminary investigation. Villagers have urged authorities to examine nearby CCTV footage, identify the culprits, and initiate strict legal action against them. म्हाका दिसता हें थर्ड टायम हो स्टॅच्यू डॅमेज केला आनी म्हाका हेणें आमगेलो सद्या सरपंच पळय मार्सेलीन तेणें फोन केलो म्हाका की हो स्टॅच्यू डॅमेज केलो म्हूण आनीक ताका लागून आमी हाजीर जाला आसाय. पूण सांगपा म्हळ्यार कितें तुका खबर आसतली थोडे दीस फाटीं कोंटोरी एकलो येयलो गौतम कट्टर म्हणलो आनी सेंट फ्रांसिसा कोण किडी पडले आनी कितें कितें उलयन गेलो. तेजेर जाय ते भाशेन कारवाय जाली ना आनी आमगे पंचायत मिनिस्टर कितें म्हणटा तेणें उलयलें तें सारकें म्हणटा तेजेरय कारवाय जाली ना. आनी आज हो तिसरी पावटी हो स्टॅच्यू डॅमेज जाला सेंट जोसेफाचो पेट्रन सेंट ऑफ सनदार्यांत आनी बिकॉज पुलीस एक्शन सारकें घेयनाय ताका लागून हे इन्सिडंट जायताय. सो आमची एक मागणी ऑन बिहाफ ऑफ द विलेजर्स ऑफ आर्याल हेजेर कितें जाल्यार बरी स्ट्रिक्ट इन्क्वायरी जावपा जाय आनी दोज कल्प्रिट्स हॅव टू बी ब्रॉट टू द बूक नाजाल्यार हें जायत आसलें. आतां आमी पुलिसूय आपयले आनी एक्टींग सरपंच मार्सेलनाकूय हांवें फोन केलो. मार्सेलीन म्हणालो तूं आपय हांवें म्हणलें तूं येयलो आहा तूं आपय. सो हिंगा जें पड जालां इन्सिडेंट जाला पळय हो पंचायतानूय सिरियस घेवचो आनी पुलिसीनूय सिरियस घेवचो. कित्याक हें जें पड अशें करून फोडप न्हू हें सारकें ना हें आमकां दिसता. पूण हेजें एक्शन जाता जाल्यार कितें ना कितें कोण दाखोवपा जाय जे कोण ऑथॉरिटी आहाय तेणी. आतां CC कॅमेरा जर चलता जाल्यार पंचायतान तांकां पुलिसींक फूल कॉपरेशन दिवपा जाय. तेणें तर तांकां सांगात दिलो जाल्यार खूंय ना खूंय एक एंड लॉजिकाक पावतलें अशें आमकां दिसता. आतां हांव जाणा कित्याक फोडप त्यो मुर्त्यो हे दिसा हांवें बगली पावलो आहा दिसता म्हाका धर्मा नांवान हे दिसान जालता न्ही तेंय चलत जाल्यार खबर ना वो पर्पजली कोणें जाल्यार केलां कितें तें खबर ना. Like, subscribe, and get notified.